माझे नाव विजय शिरोडकर आणि हांव हांगासरलोच नागरीक. आमची गांवची एक आमकां देवाचे देणे म्हटल्यार एक झर आसा ही हांगासर आनी हे झरीत न्हांवपाक खूब लोक येता, भायले येता. आतां इतली आमची फेमस जाल्ली आसा की हे ट्युरिस्ट जे येता ते पासून हांगासर येता मुद्दाम पळयता. पूण हांगा येयल्या उपरांत तेंची मातशी निराशा जाता, कित्याक हांगा तांकां जाय तशी फॅसिलिटी हांगासर ना. परंतु ते हे पळयता आनी ते मातशे निराश जावन वयता हांगासरले. तेन्ना आमचे गोंय सरकारा कडेन मागता हांव. आतांच हांवें आयकलां की आमच्या पर्यटन मंत्र्यान आमच्या हे झरी खातीर कांय पयशे सँक्शन केल्ले आसा. तेन्ना हांव तांकां मागणी करता की आतां पावस सोंपना फुडें तेंच्यांनी ह्या कामाक हात घालचो, कित्याक हांगासर खूब पर्यटक येता आनी तेंची निराशा जाल्ल्या कारणान हांगा तशी सोय ना तांकां. म्हणजे कांय जाणांक रावपाची एक प्रश्न सोडून दी, पण ज्यो तांकां सुविधा आसा, टॉयलेट आसा, टॉयलेटीची हालत सारकी बिकट आसा. थंय आमचे झरीक इतले 24 वरां उदक व्हांवता, परंतु टॉयलेटीन वयतलो जाल्यार थंय कांयच उदक ना, बालदी भरून घेवन वयचें पडटा. ही एक खेदाची गोश्ट आसा. तेन्ना टॉयलेटीन थंय उदकाची सोय करची. तशेंच हांगासर रूम आसा, आमचे चेंजींग रूम आसा ते मातशे बरे कंडिशनान दवरचे आनी हांगासर एक सेक्युरिटी जर दवरीत जाल्यारूय बरो जातलो. कित्याक जे कोण कांय भुरगे सोरोप येवन कोण मस्ती करता ते मस्ती करूंक पावचे ना. कित्याक ते सेक्युरिटी जे आसा ते अडकिल्या नंतर ते कोण तेजी मस्ती करूंक वयचो ना. कित्याक हेज्या पयलीं हांगा आसले सेक्युरिटी 3 हे करतले, ड्युटी करतले ते 3 टायम. म्हणजे सकाळी आसतले, तेजे नंतर 2 येतले आनी नायटीक आसतले. पूण हांगा कांयच फॅसिलिटी नासल्या कारणान आनी ते तांकां नायटीक रावप हे परवडना. तेन्ना म्हाजी सरकारा कडेन विनंती आसा की आमच्या खास पर्यटन मंत्र्या कडेन म्हाजी एक विनंती आसा की तेंच्यांनी हेजेर लक्ष घालचें आनी ज्यो सुविधा कितें जाय त्यो हांगासर तेंच्यांनी उपलब्ध करून आमकां दिवच्यो. ही आमची झर आसा ती इतली फामाद झर आसा. हे झरीचें उदक इतलें बरें आनी ते ओके आसा. खास करून दोळ्यांक कोणाक कितें तरी त्रास आसा जाल्यार हांगासर तो एक 8 दीस जावं 4 दीस पासून तरी येयलो जाल्यार दोळ्याक उदक घेतलें तेजी दोळ्याची जी कितें आसा ती हे पिडा आसा ती वयता. आनी तशें ते हांगाकूय बरें, जिवाकूय बरें. हांगासर कोणूय नाव, धाकटो भुरगो नाव अथवा जाणटो नाव, ताका हें उदक माल पडपाचें ना. आनी बाबा एक धाकटो भुरगो न्हाता, थंय कोण तरी तेजे आवय आपूय खंय तरी पयस पडल्या, नदरे आड जालो जाल्यार तो खंय व्हांवून वयतलो ही पासून आशा ना. हांगासर मात सुशेगाद न्हांवपाक मेळटा. आनी कितें आसा, ही झरीचें उदक बरें आसल्या कारणान पयशिल्लो बीन लोक न्हांवपाक येता. हांगा रातचे लोक येता. आतां सरकारान हांगासर लायट घेतलेली आसा. ते लायटी केन्ना आसतना ही गोश्ट वेगळी आसा, परंतु लायटी खातीरूय लोक हांगासर रातचे न्हांवपाक येता. ते बरे भशेन न्हाता, हे करता, आपलो जिवाची मजा करता आनी वयता ते. पूण तेन्ना तरी सुद्दां हांगासर एक बरी सुदारणा जावची आनी हे झरीचे मातशें बांदकाम कितें आसा पळय तें आटून घेवचें. आनी ह्या माध्यमांतल्यान म्हणजे सरकाराक सांगपाचें म्हटल्यार की तेंच्यांनी आतां पयशे सँक्शन केल्ले आसा की बांदकाम कितें करपाचें. पूण म्हाजी सरकाराक इतली विनंती आसा, हात जोडून विनंती आसा की सरकारान हो जो भाग दिसता वयलो, रानाचो भाग दिसता झरीच्या वयर, थंय तेंच्यांनी कितें बांदकाम करचें न्हू. जाता जाल्यार तेंच्यांनी हांगासर अशें प्रोटेक्शन घालचें की जाळी मारची, तेज्या वयर जे कोण वचोन पावना अशें, जावं कांय घाण करून पावना पळय अशें. ही तेंच्यांनी हेज्या वयर कितेंच बांदकाम करचें न्हू ही म्हाजी तांकां कळकळीची विनंती आसा. कितें तेन्ना हांव आशा बाळगीता की ते अशें केन्ना करचें ना. कित्याक फुडें कितें बांदकाम करता ती एक गोश्ट वेगळी आसा. तेज्या वयर हें करचें न्हू ही म्हाजी तांकां विनंती आसा.